हरिदास म्हणे जीवनाचा आधार तो विठ्ठल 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 गोड नाम विठ्ठल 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 गोड नाम विठ्ठल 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 बाहिरी विठ्ठल रंगिली अंतरी बाहिरी विठ्ठल रंगिली अंतरी बाहिरी विठ्ठल रंगिली अंतरी बाहिरी विठ्ठल रंगिली आज ती अखंड मूर्ती मी पाहिली आज ती अखंड मूर्ती मी पाहिली अंतरी बाहिरी विठ्ठल रंगिली आज ती अखंड मूर्ती मी पाहिली धन्य झालो मी धन्य झालो मी धन्य झालो मी आज बघून पंढरी धन्य झालो मी आज बघून पंढरी विठ्ठल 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 मुखे म्हणा विठ्ठल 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 मुखे म्हणा विठ्ठल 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 कृष्ण तो परब्रह्म तो राम तो कृष्ण तो परब्रह्म तो तो राम तो कृष्ण तो परब्रह्म तो राम तो कृष्ण तो परब्रह्म तो माय तो बाप तो बंधु सखा तो माय तो बाप तो बंधु सखा तो रखुमा देवी वरु विठ्ठला बाप रखुमा देवी वरु विठ्ठला बाप रखुमा देवी वरु विठ्ठलु तो बाप रखुमा देवी वरु विठ्ठलु तो विठ्ठल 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 मुखे म्हणा विठ्ठल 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 गोड नाम विठ्ठल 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 तोची एक देव विठ्ठला
देव हरिदास म्हणे जीवनाचा आधार तो विठ्ठल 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 मुखे म्हणा विठ्ठल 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 मुखे म्हणा विठ्ठल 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 जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीश यतिवरा जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीश यतिवरा शमदमदया गुणपू
गुरु भक्तिने जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीशयतिवरा जय मध्वयति कुलशेखरा जय गौड सारस्वत मन्दारा जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीशयतिवरा जय विद्याधि दिग्विजय रामचंद्र तीर्थ स्वामी भूविजय रामचंद्र तीर्थ स्वामी तशीच आमगेले आमकां नरहरी तीर्थ स्वामी परमेष्ठी गुरु लेखाक आमकां समान जाताची कित्याक की म्हळ्यार जर तांणी पिठेर आयिल्ले आसले री आमकां तांणीची परमेष्ठी गुरु जाता आशिल्ले किंतु कारणांतरान आनी तुमकां आगोत आशिल्ले प्रमाणे तांणी शिष्य जावन आसतनाची तांकां वृंदावन प्रवेश जाले त्या निमित्तान आमगेल परंपरेंत एक हें आसा की जर शिष्य पिठाधिपतीक तांणी या ना जाल्यार तांकां तांतू गणना करचेक जायना किंतु शिष्य म्हणून न्हू तांकां व्यतिरिक्त कडे आमी तांकां वृंदावनांनी करचे तसले एक संदर्भ उरता त्यात कोणू पर्तगाळी मठान पळयाची 2 स्वामेले वृंदावन मुख्य वृंदावनांतल्यान तांणी हें आसाचे म्हणजे एक सायड पिठाधिपती जाले तसले स्वामेले वृंदावन आनीक सायड खाली शिष्य जावन गेनू जर तांणी वृंदावन प्रवेश जाल्लो आशिल्लो आसल्यार गत जाल्लो आसल्यार ताका विंगड करतात जर आमगेले नरहरी तीर्थ स्वामी जर पिठेर आयिल्ले आशिल्ले आसल्यार आजी तांणी आमगेले परमेष्ठी गुरु जाता आशिल्ले किंतु आमी त्यातकून सांगले की आतां नरहरी तीर्थ स्वामी आमकां परमेष्ठी गुरुले समान 21वे म्हणूनच आमी गणना करताची किंतु 21वे पिठाधिपती जावन कडे इंदिराकांत तीर्थ स्वामीन अनेक वटूक तांणी आश्रम दिले आनी तांणी आज आमगेले परमेष्ठी गुरु जातात किंतु नरहरी तीर्थ स्वामी वैकेची आमकां परमेष्ठी गुरु समानच आमकां लागता त्या उडगासा खातीर आमगेल्यान तूं सुमध्व विजयांत एक सांगिल्लो आसा किंतु तम श्लोक शिखामणीनां मनोविशुद्धै चरितानुवादः म्हणून सांगिल्लो आसा मन शुद्धी जावका जाल्यार आज जगतान तूं शरीर शुद्धी जावच्याक मस्तीतले आसा ना बाकी कसं तरी घरचे आयदन जावो ना घरान तूं तुमगेले गाडी जावो कसं तरी क्लिनिंग करच्याक कसं ना जाल्यार कसं एक वस्तू आसा शरीर शुद्धी करच्याक आयदन धुवच्याक गाडी हें करच्याक किंतु मना भितरी शुद्धी जावच्याक कसं आसा खंयचे सोप आयले की खंयचे आनी कसं आयले वे कसं आयले ना शरिरा भायर आयल्या उरताले किंतु शरिरा भितरी खंयचे रितीरी स्वच्छ करच्याक अवकाश ना सो त्यातकून शास्त्रांत सांगिल्लें आसा की म्हालगड लोकाले तांगेल चरित्र जर तुमी सांगलें म्हळ्यार तेन्ना तुमगेलें मनस शुद्ध जाता म्हणून सांगिल्लें आसा त्यातकून किंतु उत्तम श्लोक शिखामणीनां मनोविशुद्धै चरितानुवाद आपल्याल मन शुद्धी जावका म्हळ्यार कितें हांव मध्वाचार्याले ग्रंथ ना मध्वाचार्य चरित्र सांगता म्हणून थंय पंडिताचार्यांनी तांगेले त्या श्लोकांत तांणी संबोधन केलें तशें आयच्या दिवसाक आमगेले प्रिय गुरुवर्य जावन आशिल्ले तसले नरहरी तीर्थ स्वामेले आयच्या दिवसाक तांगेले पुण्यतिथी मार्गशीर्ष कृष्ण षष्ठी दिवसाक तांणी गत जाल्ले आमगेले तिनी स्वामेल जर आमी हरशी अवलोकन केल्यार सप्तम स्वामी आमगेले दिग्विजय रामचंद्र तीर्थ स्वामी 14वे स्वामी भूविजय रामचंद्र तीर्थ स्वामी आनी नरहरी तीर्थ स्वामी तिनी स्वामेल जर आमी हें करत अवलोकन केलें म्हळ्यार दिग्विजय रामचंद्र तीर्थ स्वामी तांणी गत जाले 9वी दिवसाक आनी तांकां नांव दवरलें दिग्विजय रामचंद्र सो रामाक संबंध पाविल तसले 9वी दिवसाकची तांणी गत पाविल आसाची आनी ते माघ मासांत तांगेले मार्गशीर्ष मासांत येता तदनंतर आयिल तसले आमगेले भूविजय रामचंद्र तीर्थ स्वामी तांणी वैकेची माघ मासाचे शुक्ल नवमीक तांणी गत जाले सो एक स्वामी मार्गशीर्षाचे नवमीक गत जाले एक स्वामी माघ मासाचे नवमीक गत जाले आनी आमगेले नरहरी तीर्थ स्वामी तांणी षष्ठी दिवसाक तांगेले गत जाले सो एक हंत कसन की म्हळ्यार मकार म्हणलें
माघ मकार, मार्गशीर्ष मकार आणि आमगेले नरहरी तीर्थ मार्गशीर्ष मकार. सो अशी तिन्ही स्वाम्याला वैकची एकची मासाक म्हळ्यार मकार म्हणल्यार हक्क मासाकची तांगेले वृंदावन जाल दिसून घेवन येता. त्या नयशीची दिग्विजय म्हळ्यार दिग्विजय रामचंद्र तीर्थ स्वामी आणि भूविजय रामचंद्र तीर्थ स्वामी दोन्ही स्वाम्याला वृंदावन अंकोलांतू असाची. 7 आणि 14 दोन्ही अंकोलांतू असाची. सो अशी मस्तीतलं अवलोकन करत केलं म्हळ्यार कितले साम्यता असा म्हणून घेऊन आमकां दिसून आयले. 7व्या 14व्या 21व्या स्वाम्याले आमगेले परतगाळींत आसा. किंतु बाकी 2 स्वाम्याले जे पीठाधिपती जावन घेऊन विराजित जाल्ले तांगेले दोन्ही स्वाम्याले वृंदावन अंकोलांत आसा. त्या नयशीची एक कडे भूविजय आनी एक कडे दिग्विजय. त्या स्वाम्याक वैके रामचंद्र, ह्या स्वाम्याक वैकेची रामचंद्र. सो कशी एक संबंध आसा ना. पयले स्वाम्यान कशी अवलोकन करून घेवनूची नामकरण केले की कितें हे उठूची हाजेन एक आमकां पळोवचेक मेळटा. त्या नयशीची नरहरी तीर्थ स्वामी बद्दल आमगेले इंदिराकांत तीर्थ स्वामीक एक विशेष एक तांगेले बद्दल काळजी आशिल्ले. एक संतोष विषय कसन की म्हळ्यार आमगेले इंदिराकांत तीर्थ स्वामीक चिक्कनकोड वटूचेर एक दृश्टी पडली. त्या निमित्तान इंदिराकांत तीर्थ स्वामीची दृश्टी चिक्कनकोडा वेरी आशिल्ली तशी जाता. कित्याक की म्हळ्यार हांगाच वटूक आमगेले इंदिराकांत तीर्थ स्वाम्यान जर त्या वटूक घेवक म्हळ्यार तांगेले कसन एक दृश्टिकोन आशिल्ले आनी त्या दृश्टिकोन कसन की म्हळ्यार तांगेले शरीर यश्टी. कित्याक की म्हळ्यार तांकां आजानुबाहू म्हणून घेवन आशिल्ले तांणी. आमगेले नरहरी तीर्थ स्वामी तांकां आजानुभाव म्हळ्यार हात जर तुमी सकल अशी सोडले म्हळ्यार ते घंटी लागी पर्यंत स्पर्श जाता आशिल्ले. आतां तुमी पळयल्यार कोणाल्याची घंटी लागी पर्यंत स्पर्श जायना, जानू पर्यंत स्पर्श जाता आशिल्ले आजानुबाहू. सो तसले एक शरीर यष्टी आमगेले नरहरी तीर्थ स्वामीला आशिल्ले. विष्णुदास धन्य गुरु भक्तिनी, विष्णुदास धन्य गुरु भक्तिनी. जय विद्याधिराज तनया, जय विद्याधीश यतिवरा, जय मध्वयति कुलशेखरा, जय सारस्वत मंदारा, जय विद्याधिराज तनया, जय विद्याधीश यतिवरा, जय विद्याधीश यतिवरा, जय विद्याधीश यतिवरा.